एक एप्लिकेशन दिल्लेलें आहा कितें CCTV फुटेजी CCTV कॅमेराज थंय बसोवपाचे म्युनिसिपालिटी हें करून आमी ते ऑलरेडी लेटर बी मूव केल्लेलें आहा आनी हांव फॉलो अप करतलो तें की जाता बेगींतले बेगीन CCTV कॅमेरा बसोवपाचे म्हणून आनी रिगार्डींग पेट्रोलिंग आमी आमची नायट पेट्रोलिंग इंटेन्सिफाय केल्लेली आहा रोबोट व्हेकल आमी थंय स्टेशन दवरता मागीर मार्केट एरियान ती मार्केट एरियान सगळी फूल पेट्रोलिंग करता आमी नायट पॉयंट आमचे वाडयलेले आहा की अशी घटना फुडें जावपाची न्हू म्हणून तेचेर ऑल प्रिकॉशन्स आमी म्हापसा पुलीस स्टेशन घेता TV कंपल्सरी आहा ते खंयचीय क्रायम जालो जाल्यार आमकां कळटा बाबा कोण कितले लोक आसले कितलो कसो कितें क्रायम जाला आनी कितले मनीस इनवॉल्व आसले भितर ते सो CCTV ही अत्यंत गरजेची आहा ती बेगींतले बेगीन करून घेतले असो आमकां विश्वास आसा. आनी जे आवटसायडर जे रावपाक येता थंय मायग्रंट भोंवतात सगळे कडेन त्यांचो डेटा कसो तरेन आतां कलेक्ट जातलो? आमी एक आतां स्पेशल ड्रायव्ह स्टार्ट केल्लेली आहा कालच्यानूच की सगळे मायग्रंट्स कोण कोण आहा तेका तेजो फोटो तेजी आयडेंटिटी तेजे कॉन्टॅक्ट नंबर्स तेजे कोण रिलेटीव आनी कोण आहा ते सगळे आमी कलेक्ट करता डेटा आमचो ऑलरेडी चालू जाल्लो आहा ते डेटा इलेक्ट्रॉनिक मिडिया आणि डिजिटल मिडिया तुमकां योगा दिता देव बरें करूं म्हणटा तुमचे आमी एज अ म्हापशेकार येयला त्या पयर रातची म्हापसा मार्केटान चोरी जाली आनी चोरी जावन मागीर हेज्या उपरांत मागीर पोलिसा कडेन काल खूब जाण येयले पोलिसांनी थोड्यांक इन्वेस्टिगेशन केलें चालू आसा आनी काल मर्डरूय जाल्ले तेतूनय पोलीस बिजी उरले तेज्या उपरांत खूब घडामोडी घडल्यो आनी हे म्हापशान हे चालूच आसा चोरी जावप चालूच आसा म्हणून आमी आमचो साहेब जो आसा हांगा PI साहेबाक मेळ्ळो आनी ताका आनी मेमोरंडम दिला आनी तितून आमी कितें म्हटलां की ते म्हापसा मार्केट जे आसले पोर्तुगीज काळांत बांदलेले तेन्ना पोर्तुगीज काळांत बांदलेले आसतना तेन्ना बरें प्लॅनिंग आसलें आनी त्या हेज्या प्रमाणे प्लॅनिंगा प्रमाणे आमचें मार्केट तेन्ना पोर्तुगीज काळांत ते बरें सुरळीत चालू आसल्यो तेन्ना पोलीस जेन्ना आसले पोर्तुगीज टायमाचेर तेन्ना अशी चोरी जायनासल्यो तेजे उपरांत ते मार्केटाची आयज जी रुपरेशा जी आसा नॉर्थ गोवा प्लॅनिंग डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी मदीं बारीक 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 शॉपां घातली आनी लोकांक धंदो थोड्यांक वाडोवन दिलो तेज्या उपरांत म्हापसा म्युनिसिपालिटीन आनी शॉपां घातली आतां तुमी पयला आसतली वयर बांदून ठेवलेली आसा तेजेर आयज म्हापसा म्युनिसिपालिटीची नजर ना कांय ना जे कंडिशन जे कॅमेराचे म्हापशान जे आसा जसो गोंयचो आमचो चीफ ऑफिसर म्हापसा म्युनिसिपालिटीच्या एअर कंडिशनान बसता आनी कंडिशन ऑफ कॅमेरा आनी आमच्या म्हापशेच्या MLAचे एअर कंडिशन ऑफिस वयर तो हितूनच चालू आसा ते नालकोडापूच चालू आसा हे आतां पळोवंक गेले जाल्यार हितून जे आयज म्हापसा मार्केटान जे म्युनिसिपल कावन्सिलाची जी कमिटी जी आसा बसलेली आसा तेंच्यांनी हांगा शॉपां अशी कितली घालपाक दिली आनी बसपाक जागो नासतना त्या मनशांनी बसता कसो म्हणून आयज हांवें साहेबाक कितें सांगलां तूं एक रिक्वेस्ट कर गव्हर्मेंट ऑफ गोवा होम मिनिस्ट्री कडेन रिक्वेस्ट कर की एक तुमी स्पेशल कॅमेरा अशे कोणशांनी बसयात जे कोण आपले म्हापसा गोंयशी जाल्या म्हापसा मार्केट जे म्युनिसिपल मार्केट जे आसा फाटल्यान फुडल्यान सगळे कडेन एंट्री आसा जर चोरले जर कोणी जाल्यार खंयसून खंय पळत तें आमकां कळचें ना आनी रातचे हांगा रातचे थोडे न्हिदतात रातचे कोणाक थोडो पिवन न्हिदतात थोडे चोरी केल्या परत तेंचे मदीं घुसतात आनी सकाळी फुडें गांधी सर्कलाक जे आज मायग्रंट जे कोण येतात थोडे भितरसून पोटाक लागून कामाक येतात थोडे ऑनेस्टलीन काम करतात तेज्या बद्दल मिक्स जातात थोडे कितें करतात कामाच्या निमतान येतात आनी सगळे भानगडी करतात आनी हे चोरी बरे घडटा म्हणून ताका लागून हांवें साहेबाक हितून कितें बरयल्लें आसा जे गांवसून जे कोण येतात डिफरंट स्टेटीसून तेंचे एक ID तयार कर ते खंयच्या गांवांसून येतात कित्याक लागून येतात तेंचे सगळे पोलीस स्टेशनार तेंच्या गांवांत कसलो रिपोर्ट आसा जाल्यार ऑटोमॅटीक तुमकां ट्रेस जातलो हे हांवें ताका रिक्वेस्ट केल्लें आसा आमी म्हापशान आयज जे पळयता तर म्हापशेच्या आमच्या आमदाराचे म्हणटा लक्ष कांयच ना जो सरकारान आसून सरकारा कडसून जर सुविधा घेना आमचो आमदार BJPन आसून तर आमी ह्या आमदाराक कितें म्हणपाचें आनी जे मार्केट कमिटी जी आमची म्हापशान जी आसा तांकां हांव रिक्वेस्ट करता तुमी मातशें लक्ष घालात आनी हेतूनसून आमदाराक फाटल्या दिसांनी कितें जालें जाल्यार मार्केट कमिटी जी आहा न्हू आमदारान कितें खांदार हात घातलो काय ना दुसरे दिसा सगळ्याक कुस्त जाता तशें जावंक फावना आमदारान खांदार हात घातल्या उपरांत मार्केट कमिटी अचानक बदलता फाटल्या दिसांनी ते CMा कडेन गेल्ले आतां म्हापसा मार्केट जें आसा तेजे कुशीक एक नवें पॅरेलल मार्केट नवें येवपाचें आसा नवे शॉपां येवपाचीं आसा तेतूनसून आनी उपद्रव वाडटलो म्हापशेकारांचेर तेजेर उपाय योजना आमकां म्हापशेकारांक काडपाक जाय हेतूनसून आमी तरी मागता अशी चोरी बरी जावंक फावना आनी रातचे जे कोण भोंवतात हांगा रातचे तेजेर स्ट्रीक एक्शन घेवपाचें आनी हांगा म्हापसा मार्केटांत रातच्यो गाडयो बरे दवरलेल्यो आसतात पार्किंग करून एकाच जाग्यार दवरलेले आसतात ते कित्याक लागून दवरलेले आसता
भितर सुद्दां रातचो मनीस चोरपाच्या उद्देशान थंय रातचो बसूंक शकता न्हू. पुलीस अशें गेले उपरांत गाडयेसून उठलो आनी भितर वचूंक शकता न्हू. ताका लागून मातशें ह्यो गाडयो कोणाची रातच्यो थंयसर आसता थंयसर रातच्यो काडपाचें म्हणून सांगता. पियान कितें सांगलां तुमकां? ह्या कडेन आमी रिक्वेस्ट केल्या, कॅमेराची रिक्वेस्ट केल्या. आमी म्हापसा पुलीस स्टेशनार येयल्लेले. जी चोरी जाल्लेली आसा म्हापसा मार्केटान आनी काल परत मर्डर जाल्लेलो आसा. PI कडेन आमी सांगलेलें आसा साहेबाक की मर्डर आनी चोरी जाता आनी म्हापशान न्हू अख्ख्या गोंयभर हे क्रायम वाडलेलेच आसा. आनी चीफ मिनिस्टराची होम मिनिस्ट्री आहा पळय ही टोटल फेल जाल्लेली आसा. कित्याक लागून क्रायम हे वाडत चल्लेले आसा. मर्डर परत रेप आनी प्रॉस्टिट्युशन हे ते सगळे वाडत चल्लेले आसा. म्हणून आमी PI कडेन येयल्ले. साहेब म्हटलें सांगलां ताका की आमकां जे क्रायम वाडटा पळय हेजेर तूं लक्ष घाल आनी जे बाजारान कॅमेरा आहा पळय ते तूं सरकारा कडेन मागणें कर आनी ते कॅमेरा घाल म्हणून साहेबा कडेन आमी सांगलां. आनी फाटल्या दिसांनी न्हू आमचो म्हापशाचो आमदार तेणी कितें म्हटलेलें की होम मिनिस्टर आहा पळय प्रमोद सावंत ताका जर होम मिनिस्ट्री जर जमना न्हू जाल्यार दुसऱ्याक दिवपाची म्हणून सांगलेली तेणी. आनी ती खरें आसा तेजें की प्रमोद सावंताक ही होम मिनिस्ट्री जमना तेणी रिजायन जावपाचें म्हणून हांव ह्या सरकारा कडेन मागता. कित्याक लागून तेजे कडेन ती होम मिनिस्ट्री जमना. की सांगेच्या पुलीस केन्नाय पुलीस पेट्रोलिंग भायर सरतात ते फूल युनिफॉर्मान आसूंक जाय. काल आमी वागातोर हाडले ती सिवील ड्रेसान हाडले. स्पेशल ड्युटी आय कॅन अंडरस्टँड बट पुलीस इन युनिफॉर्म इज ऑलवेज बेटर दॅन पुलीस विदाउट युनिफॉर्म. बिकॉज पुलीस युनिफॉर्मान आसता पळय तितके इफेक्ट वाडता. लोकांक कळटा की हांगा पुलीस आसा म्हणून युनिफॉर्मान. बेस्ट ऑफ मनीस सिवील ड्रेसान पुलीस भोंवता आमकां कांय कळना कोण कित्याक आसा पळय तें. सो आय हॅव आस्क्ड हिम ही हॅज कंप्लेंट दॅट ही वील एन्श्योर दॅट एवरीबडी इज इन युनिफॉर्म इन देअर पेट्रोल. थँक्यू. भितर कितें करेक्शन तुजें करता आसतना भाव म्हाज्या कितें आसता सगळेच पोलीस ड्रेसान जर गेले थोडे कितें आसता न्हू सांगता की सिवील ड्रेसान आसता थोडे CID पोलीस आसता की ओपनली जर पोलीस ड्रेसान जर गेले जाल्यार चोर जाल्यार आमकां आयडेंटिफाय करूंक शकना. थोडे येतात तशें न्हू पोलीस युनिफॉर्म कंपल्सरी आसा भितरसून पोलिसांचे सुद्दां एक मनीस धाडटात ते स्पाय म्हणून धाडटात. स्पेशल ड्युटी आसा अशें आसता. स्पेशल ड्युटीक लागून आमी नॉर्मल रुटीन पेट्रोलिंग आसता पळय. पूण रुटीन पेट्रोलिंग म्हणजे आतां म्हापसा म्युनिसिपल मार्केट वागातोर ती तुका कितें हें नाका CBI इन्व्हेस्टिगेशन कांय नाका. खाली एक अवेरनस जाय की हांगा पुलीस आसा म्हणून. सर म्हणटा तें सारकें स्पेशल ड्युटी न्हू सर ताका आसूंकूच जाय.